सांगपाचें म्हळ्यार आज सकाळीं एक मेसेज सर्कुलेट जाली म्हज्या नांवान. ती म्हाका कोणें तरी सोशल मिडियाचेर धाडली आनी खूब कडेन अशी सर्कुलेट जाली. खूब जाणांनी म्हाका फोनूय केलो की ती म्हणल्यार अशी की वास्को पी.आय. डिमांडींग 1 लाख इन एक्सिडेंट. सो हांवूय शॉक जालो ती मेसेज पळोवन. आनी तातूंत जे कंटेंट्स आहात ते हांवें पळयले. सो तातूंत कंटेंट्स अशे आहात की आमची एक व्हेकल, गव्हर्मेंट व्हेकल, रोबोट व्हेकल ती GA07G 1936 ही रोबोट 44 आमची ती बोगमाळो एरियेंत ती वयल्यान पेट्रोलिंग करता. सो ती कोणाक चेस करताली आनी ती चेस करतना एक मायनर भुरग्याक आमी डॅश दिली आनी तो इंजर्ड जालो आनी ते मॅटर कॉम्प्रोमायज करपाक हांवें 1 लाख मागले म्हूण अशी मेसेज सर्कुलेट जाली. सो हाजेर म्हाका मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. सो ही जी हो जो इन्सिडंट आहा हो 13 तारखेचो 13 सप्टेंबर. हो इन्सिडंट असो की आमची रोबोट व्हेकल त्या एरियेक पेट्रोलिंग करताली आनी ती बोगमाळाच्यान दाबोळी सायडी येताली आनी आमचो गौरीश म्हणटा ड्रायव्हर चलयतालो. सो तो जेन्ना ते नेवी म्युझियमा कडेन पावलो जेन्ना ओपोजीट डायरेक्शनाक एक मोटरसायकल आयली आनी तिणें आमच्या वचून गाडयेक फुडल्यान लेफ्ट सायडीक डॅश दिली. म्हळ्यार पळय रायट सायडीक सुद्दां न्ही लेफ्ट सायडीक डॅश दिली आनी तो वचून त्या हारशाचेर पडलो आनी आमचो रेडिएटर आनी तो हारसो आमचो गाडयेचो डॅमेज जालो. सो त्या प्रमाणे ताणें पुलीस स्टेशनार एक कॉल केलो ड्रायव्हरान आमच्या आनी म्हाकाय फोन केलो सर साहेब अशें अशें जालो म्हणपाक लागलो आनी असो एक्सिडेंट जाला. सो एकॉर्डिंगली रोखडोच हांवें म्हज्या हेड कॉन्स्टेबलाक धाडलो आनी थिंगा ताणें पंचनामा कर आनी फुडली कितें आसा ती कायदेशीर कारवाय कर. सो त्या प्रमाणे आमचो हवालदार हेड कॉन्स्टेबल आशिश म्हणून आहा तो थंय गेलो. ताणें सगळें पळयलें जाल्यार ते पंचनाम्याचेर दिसून आयलें की तो जो भुरगो आहा तो एक्चुअली मायनर भुरगो आशिल्लो आनी ताणें ती मोटरसायकल होंडा शायन म्हणटी ती व्हरून आमच्या गाडयेचेर लेफ्ट सायडीक मारून गाडी आमची हारसू डॅमेज केल्लो आनी रेडिएटर डॅमेज केल्लो. सो मोटरसायकल म्हणटकीर ताका बारीकशें कितें लागतलें सो ताका आमी रोखडोच मॅडिकलाक धाडलो आनी ती पंचनामा केलो आनी फुडली कारवायेक आमी ताच्या पेरंट्स कोण आहात आनी ओनर आसा तांकां पुलीस स्टेशनार आपयले फॉर फर्दर इन्क्वायरी. सो जेन्ना आमी इन्क्वायरी केली तेन्ना कळ्ळें की जी ती मोटरसायकल आसा ती ताजो ओनर महादेव कवळेकर लक्ष्मण कवळेकर म्हणटो. सो ह्या बापायलो हो भुरगो पळय आहा ताजो बापूय तागेर टायर फिटर म्हणून काम करता आनी ती मोटरसायकल त्या ओनरान त्या बापायक दिल्ली आनी ती ताणें घरा कडेन हाडून दवरिल्ली आनी तो गांवां गेल्लो आपल्या. सो ताज्या आवयकूय कळनासतना ह्या भुरग्यान ती चावी घेतली आनी ती मोटरसायकल घेवन तो भायर सरलो आनी हो इन्सिडंट जालो. सो आमी आमचें कितें आसा तें कायदेशीर करपाचें ठरयलें. तेन्ना तो ओनर मोटरसायकलीचो आनी ताची जी पेरंट्स आसा आवय ती पुलीस स्टेशनार आयली आनी तांणी सांगलें की हें आमकांय खबर ना कित्याक आमकांय तो चुकून चावी घेवन गेलो आनी ती ओनरान सांगलें की ती मोटरसायकल ताणी व्हेल्ली आनी घरा कडेन दवरिल्ली आनी तो गांवां गेल्लो आनी आवयकूय कळनासतना हो भुरगो चावी घेवन आयलो. सो आवयन सांगलें की आपल्या भुरग्याची मिस्टेक कितें आहा ती. सो आपल्यालो भुरगो ल्हान आहा ताजेर फाल्यां कितें जर कायदेशीर हें केलें जाल्यार बेश्टो ताजे फुडले लायफाचेर परिणाम जातलो. त्या खातीर आमी पळय कितें डॅमेज आहा ती आमी विलिंगली करून दितात. सो तेन्नाय हांवें तांकां सांगलें पळय फाल्यां तुमी ना म्हणपाक जायना कित्याक तें कायदेशीर जावपाक जाय ना जाल्यार कित्याक फाल्यां इट इज अ गव्हर्मेंट व्हेकल आमकांय फाल्यां आमच्या हांकां रिपोर्ट करचें पडटा आनी कितें आसा तें कायदेशीर एक्सिडेंट रजिस्टर करून फुडली कारवाय करची पडटा. सो ताणें उतर दिलें तें आनी करनाका आमी कितें आसा ती करून दिता कित्याक चूक आमची. सो फाल्यां कितें आहा आमी तांचे कडल्यान रिपेरूय करून घेवप आनी तांचेर एक्शनूय घेवप. दीस इज इनजस्टीस. फाल्यां ती जर ती करून दिनात जाल्यार आमी एक एक्सिडेंट रजिस्टर करून हें केलें जाल्यार इट इज ओके. पूण ती जेन्ना करून दिता म्हणटात तेन्ना आमी हें करपा जाय कित्याक फाल्यां तांचे कडेन करूनय घेतली आनी जर तांचे कडेन जर फाल्यां एक्शनूय घेतलें हें सारकें जायना. सो त्या प्रमाणे दुसरे दीस ताणें मॅकानीक हाडलो आनी सगळें एस्टिमेट बी कितें आसा तो काडलो आनी तें काम चालू करपाचें चालू आहा. सो मदींच ही मेसेज व्हायरल जाली आनी अशी कोण पयशे मागता 1 लाख मागता म्हाका कळना कित्याक सम पीपल आर युजींग सोशल मिडिया फॉर डिफेमिंग द नेम ऑफ अदर पीपल. हाजे पयलीं जाल्ले आहा असली गोश्ट्यो. सो सोशल मिडिया अशी यूज जावपाक जायना कित्याक वायट कामाक बाबा खरेंच तें आसा. सो सोशल मिडियाचेर अशें नांव करप हें सारकें न्ही. सो म्हाकाय कितें म्हजें कितें आसा तें क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिवचें पडलें. सो हांगा तीय आहा ओनरूय आहा आनी ताजी आवय आहा. सो ती हांगा आयिल्ली आसात आनी तुमी जाय जाल्यार तांकांय विचारपाक शकता कितें आहा तें क्लियर. सो तांणी ती मेसेज वाचली आनी तांणी म्हाका सकाळीं कॉन्टेक्ट केलो आनी अशी मेसेज व्हायरल जाल्या हें कितें काय म्हूण म्हाका विचारलें. सो त्या प्रमाणे ती आतां आयल्यात. सो तुमी तांकांय विचारात कितें फॅक्ट तो एक्चुअली. सो म्हजी एकच हें सांगणें की विदावट व्हेरिफिकेशन आनी हें कोणाचें नांव सोशल मिडियाचेर काड करनाकात. वी आर ऑल्सो एन ऑफिसर. वी आर फेसींग द पब्लीक आमचे म्हळ्यार एक येतात हांगा आमचे म्हळ्यार न्याय मागपाक येतात आनी जेन्ना आमचेच जर अश्यो जर फालतू गोश्टी जर अश्यो बेश्ट्योच कोणीय फाल्यां डिफेम करपाक लागलो हें सारकें न्ही. सो आय वील ऑल्सो गिव कंप्लेन ऑन दीस एंड आय वील सी हू इज दॅट पर्सन. आय वील रजिस्टर माय कंप्लेन अगेन्स्ट दीस पर्सन कितें हें केल्लें. आनी म्हणजे कोणें म्हणजे सुपिरियर ऑफिसर्स पळय आहा तांकांय कितें आसा तो फॅक्ट सांगलो
आनी हें पळय जें कितें जालां तें सुपिरियर ऑफिसर म्हणजे DYSP म्हजे बरोबर DYSP खबर आहा फॅक्ट कितें तो. सो I reported this matter to my superior that this is the fact. सो तुमी आतां हांगा ह्या आसा ताजो ओनराचो चलो आहा आनी ताजी आवय आहा त्या भुरग्याची आनी म्हजो ड्रायव्हर आहा हेड कॉन्स्टेबल आहा. सो यू कॅन आस्क देम ऑल्सो. मैं माफी मांगता मेरा बेटा के आप ही लोग बचाए हैं हमको पैसा तो मैं कब कैसा मांगू, मेरा बेटा को जान आप लोग बचाए, मेरे को हेल्प आप लोग किए हैं, मैं पैसा मांगू मेरे पास फोन नहीं कुछ नहीं, मैं किससे बात नहीं करता कुछ नहीं. पूछिए इनको, मैं झूठ बोलेगा तो 20-30 साल इनका पास रुका हूँ. मेरा बेटा को जान बचाए हैं लोग, मैं इतने के लिए आप लोग से माफ़ी मांगते. किसका बात मत सुनिए, बस मैं हाथ जोड़ता पुलिस को. मेरा बेटा बचा उतना ही है, आप लोग सब लोग मेरे को हेल्प किए हैं, आप ही लोग की हेल्प से मेरा बेटा बचा, नहीं तो मेरा बेटा आज बचता नहीं. मेरा एक ही लड़का था करके मैं वही शाम सुबह बोल रहे पुलिस वाला भी भगवान अच्छा रखे. आपके पास कोई मिला भी आपको? नहीं, मेरे को मेरे को पूछिए, मेरे को बात नहीं विचार नहीं, मेरे पास फोन नहीं, मेरा बच्चा लोग पढ़ता उतना ही फोन करता. सर पूछिए, कभी देखें आप रास्ता जा पूरा लोग से पूछिए. मेरे को आप लोग हेल्प किया है, दुनिया झगड़ा लगावे कुछ भी करे. ये थे वो आए फिर इधर आए, साहब मेरे को हेल्प किए हैं, मेरे को भेजे हैं. हम लोग बोला था थोड़ा बहुत गरीब है, जो गाड़ी के खर्चा होएगा हम लोग देगा. हम हमारा दादा बात किए हैं, फिर मेरे से पैसा नहीं मांगे, वो लोग कुछ नहीं मांगे. क्यों झूठ बोलूँ, मेरे को आगे पीछे कोई नहीं था, हमको हेल्प किए हैं लोग. तेंगेर आसलेली आणि तो सांगनासतना ती आवय कामाक गेल्ली आणि तो गाडी घेऊन गेले कडे तो इन्सिडेंट जालो. इन्सिडेंट जावन तेंच्यान साहेबान बी हेंच्यान सगळ्यांनी हेल्प करून ताका पुलीस मेडिकल बी सगळें केलें. मागीर आमी कितें सांगलें ती गरीब आहा, कित्याक सर आमी कित्याक ते गाडयेचें काम करून दिता तेंचे कडेन तें जावपा ना. आनी म्हाजें स्वता हांवें काल सकाळीं 12 गेल्लो तो सांजचो 9 पर सगळें सामान हाडून ते गाडयेचें काम करपाचें तांकां अशें सामान बी हाडून दिल्यार तेजे कमी पयशान जावनी. तेंचे कडेन ती ना ती परिस्थिती, ती लेबर क्लास काम करपी मनशां आनी ती 10-15 वर्सां जाली आमी वळखता. आनी अशें ना कितें साहेबाचें तें एलिगेशन घालपाचें की साहेबान पयशे मागला म्हणून. वयल्यान तेंचे इतलें कॉपरेशनान ही गरीब म्हूण हांव मदीं पडून म्हाजो बापूय मरे हेल्प करपाक ट्राय केला. आनी ते साहेबाचें एलिगेशन घालता तें फॉल्स एलिगेशन. वयल्यान आमकां हांगा इतलो कॉपरेट केला वास्को पुलीस स्टेशन, तें हांव फ्रँकली सांगता इतलें. एलिगेशन घालपाक आतां कोणाचें तरी हें आसतलें, कोणाचें नांव वयर येयलें, कोणाका आसतलें. साहेब कडेन बरें काम करता आसतलें पुलीस स्टेशनार, ताका काडपाचें बी कोण ट्राय करता आसतले. कोणाचें नजर आसतलें ताचें बरें काम केल्लें. तेन्ना चेड्यान बी कोणाक सांगलें भुरग्यांक चेड्या तो इतलो भियेलो, तेजी इतली मिस्टेक जाल्ली आहा. वयल्यान हेंच्यान इतलो सपोर्ट केला, पुलिसान तेजें मेडिकल केला, मेडिकल सगळें केला. हांव म्हाजी सुद्दां हांव टॅक्सी चलयता, 2-3 ती गाडी बंद करून हेंचे गरीब म्हण हेंचे कडेन जावपा ना म्हण हांवें म्हाजे स्वता वचून फ्रेंडाक बी हें करून सामान घेवन येयला फकत गोविंद पयलें सगळें आनी तें हाडून हांगा पुलीस स्टेशन दिला. आनी गौरेश आसलेलो हेणी आमकां खूब सपोर्ट केला. आणि इतले ते सरांचें नांव कित्याक पिड्यार केला म्हाका काय खबर. वो बुखार से 2 दिन से सोया और डर से कुछ हमारा बच्चा लोग बात सरांचें एलिगेशन घाला ते आख्खे फॉल्स एलिगेशन. आनी आमकां सुद्दां फिलिंग जाता त्या सरान आमकां हेल्प केला, सगळ्यांनी हेल्प करून तेंचे इतले अगेन तुमी हें घालता म्हणून आसा. माय सुपिरियर ऑल्सो नोज मी, दे ऑल्सो ट्रस्ट मी. सो कितें हांवें फॅक्ट आसता तांचे फुड्यान दवरता. सो हातूंत लिपोवन दवरपाचें कांयच ना. हातूंत कितें आसता तें क्लियर कट कितें आसता तें लिगली करता, कितें आसता तें आमकां फुडें वचपा जाय. फाल्यां लिगली करप तांणी सारकी करून दिवप, तांचें एक्शन घेवप, दीस इज इनजस्टीस. पूण त्या भुरग्याक आमी समजय दिलो कितें आहा तो, कित्याक इट इज हीज मिस्टेक. फाल्यां ताणें परत कोणा कडेन वचून कोणाचो जीव घेवपा जायना. हांगा कितें आसा, जेन्ना आवय बापाय किंवा ओनराक खबर आसता तो गाडी घेवं वता म्हूण, देन इट इज देर मिस्टेक ऑल्सो. पण हांगा कितें आसा, हांगा ओनराकय खबर ना, ताच्या आवयकय खबर ना तो गाडी घेवन गेलो. आनी ती हांगा इतली त्या चल्या खातीर हांगा आयली, म्हजे कडेन रिक्वेस्ट करपाक लागली. जेन्ना एक कोणी मनीस रिक्वेस्ट करता तेन्ना तांकां एक चान्स दिवपाक जाय. सो त्या प्रमाणे आमी तांकां चान्स दिलो आनी तांणी विलिंगली आपूण जावन जेन्ना सांगलें आमी कितें आसा ती डॅमेज करून दितात, त्याच बरोबर त्या चल्याकय समज आसता कितें दिलो. सो आतां सोशल मिडिया तूं जाणा, सोशल मिडियार कितेंय येता की लोकांनी समजोवपाक बाबा कोण खरो कोण कितें तें आतां लोकांनी हें करप. सो हो पोस्ट आयलो म्हणटकीर थोड्यांक कितें दिसता केलें काय, पूण जे मनीस म्हाका वळखतात तांकां खबर आसतलें हांव कितें तो. आनी ना कित्याक हांगा येता 100 लोक जर आयले तातूंतले 50 जाण ओपोनंट आसतात, 50 जाण कंप्लेनंट आसतात. सो 100 जाणां आमी न्याय दिवपाक शकनात.
सो 50 जाणांक येवन दुखतातच. सो तातूंतलेय कोणी आसपाक शकतात जांकां पळय हांगा न्याय मेळना, म्हळ्यार कोण तांची मिस्टेक आसता तांचे वटेन आमी डिसिजन दिवपाक शकनात आनी कोण कंप्लेनंट आसता तांकां आमी न्याय दितात. सो जे कोण 50 जाणां पळय ते उरतात, सो दे ऑल्सो कॅन डू दीस टायप ऑफ नॉनसेन्स. सो हाजेर कितें आसता, हांव म्हजी कितें आसता कायदेशीर कंप्लेन दितलोच आनी कितें आसता एक्शन घेवपाक लायतलो.